कार्योनु दामोदर आरती केल्ली आसा आमी पुरा त्या आरती पळोवन धन्य जाल्ली आसा. नेक्स्ट आमी आयचे रेग्युलर सेशनाक वचया 10 ऑफेन्सेस टू द होली नेम आणि हांव पुरा लोकांक हार्दिक शुभकामना दिता आसा. हे दामोदर मासांतू आमकां गोत आसा नित्य आमगेल रुटीन सकाळ उठचे देवाक तुपा दिव दाखोवचे दामोदराष्टकम म्हणचे आमगेल रुटीन जावन असो आणि पुरा लोकांक हांव सादर प्रणाम आणि हार्दिक स्वागत सुस्वागत करता आयची सेशनाक. आयची सेशन हांव मंगळाचरणम सांगून घेवन स्टार्ट करता. हरे कृष्णा. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले वयं रूपकदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च. श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं सद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितंश्च. हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. नमो ओम विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिते नामिने. नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. आयचे सेशनाक तुम पुरा लोकांक हार्दिक स्वागत आसा भगवत पुराण कोंकणी टीमच्यान. सो आयचे सेशन 10 ऑफेन्सेस टू द होली नेम. आयचे 8th ऑफेन्स आम्ही आजी शिक्षा वता आसाची. सो इंट्रोडक्शन ऑफ द स्पीकर हांव कसं म्हणू म्हाका कसं म्हणका म्हण कळतना कसल्या म्हळ्यार आजी हांव हांगा अँकर जावन बसल्यार ताका रिजन आजी आयचे आमगेले स्पीकर हिज ग्रेस मुरलीधर चरण प्रभूजी. आम्ही पुरा लोक आज मेळ्ळिल्लो आसा. ईच ऑफ देम तुम्ही तुमकां हांगा इन्स्पिरेशन जावन राबिल्लो आसाची आमगेले मुरलीधर चरण प्रभूजी. आणि प्रत्येक लोकांक तांगेल स्ट्रेंथ पळोवन तांकां एक एक तांणी सेव दिताची. आता म्हाका अँकरिंग जाल्यार आनी कोणाले कंठ बरे असल्यार तांकां एक भजन म्हणचे एक सेवा अशी आमकां इन्स्पायर केलेली आसा तुम्ही मुरलीधर चरण प्रभूजी. तुमगेल कार्मिक नेम श्री महेश कुलोर नायक म्हणून आणि तुम्ही सिनियर डिसायपल ऑफ हिज होलीनेस राधानाथ स्वामी महाराज. बाय प्रोफेशन तुम्ही चार्टर्ड अकाउंटंट जावन आसाची आणि कृष्ण प्रज्ञेंतू तुम्ही 2004 जॉईन जाल्लेले. तुम्ही भक्ती शास्त्र कंप्लीट केलेलं आसा. तुमगेल इनिशिएशन हिज होलीनेस राधानाथ स्वामी महाराजान 2019 केलेलं आसा. तुम्ही दामोदर देशांतू लोकल यात्राचे तुम्ही सर्व्हिस करता येता आसाची अंडर द लीडरशिप ऑफ हिज ग्रेस श्री वल्लभ प्रभू. आणि श्रीमद भागवतम क्लास रेग्युलर जावन कोण अटेंड केलेलं आसा तांकां होतच की हांणी हमेशा स्पीकर जावन आमकां शिकयल्लो आसा. आणि तांगेल घर इतलं ब्लेस्ड आसा. तांगेल घरांतू तांगेले धर्मपत्नी जावं धू इतलं ब्लेस्ड आसाची. कसल्या की म्हळ्यार सुमार महाराज आणि ब्रह्मचारीस तांगेल घराक आयिल्लो आसाची आणि प्रभूजीक तांगेल घरच्या लोकांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळिल्लो आसा सर कुचाक. आणि तुम कोट्टोबा गोत्तशा पुरत आणि कितले एंथुजियास्टिक आसाच म्हण घेना. भगवत पुराण कोंकणी टिमाचे एक फाउंडर
जावन अशी निमित्त इतलं डिवोटी सांगतानी ऍड केल्या प्रत्येक एकादशीका त्यांनी सांगता ती चॅन्टिंग ग्रुपान जॉईन जाया म्हणून घेना आणि हांव बी तशी जॉईन जाल्लेली बेबी स्टेप्स घेता आसा भक्ती मार्गांतून प्रभुजी अनंत धन्यवाद तुमकां आमकां पुरो लोकांक भक्ती मार्गांत हाडलेल्याक आणि ओवर टू यू प्रभुजी म्हगेले इंट्रोडक्शनान कसं चूक जालें असलें माफ करा हरे कृष्ण हरे कृष्णा अशी निशान भगवंताची मस्त मस्त धन्यवाद तुमका हरि बोल सगळ्यांक स्वागत आसा आयच्या भागवत पुराण कोंकणीचे सेशनांत गुरुले कृपान श्री कृष्ण परमात्मान कृपान आयचे सेशन सुरू करूया सान नमुने जय राधा माधव गायन करता भजनाचे जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी यशोदानंदन व्रज जन रंजन यमुना तीरवनचारी यशोदानंदन व्रज जन रंजन यमुना तीरवनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिन् इति नामिने नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। डिवाइन श्रीला प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा सगळ्यांके पुनः पुनः स्वागत आसा या दामोदर महिन्यांतू अति सुंदर जावन आशिल्ल्या 10 अपराधा विषय तेवे खंयचे अपराधा विषय होली नेम्स देवाल नाम ताजे वैर आशिल्ल्या हे अपराधांतू 10 अपराधांतू 7 अपराध जाल्लेले आसा फुल्ली सेशन्स अंतू हिज ग्रेस राधाकुंड प्रभुजी कृपाना सुरवेरी हिज ग्रेस अनंत राघव प्रभुजीन सूडकोण सुरवेरचे अपराध आमकां सांगून दिल्लेलो आसा तशीच मस्त भक्ता त्यांनी एक नंतर एक कडेरी सखीचरण देवीदासीन 7 अपराध काढलेलो आसा फुडले सेशनांतू ते to commit sinful activities on the strength of the Lord म्हणून नामनो बलाद्यस्य हि पाप बुद्धिर न विद्यते तस्य यमेर ही शुद्धि
तंतु मस्त डिटेल जाऊन आणि तत्व सांगितलं असं आजी आमका आट्टाच्या अपराध कसं म्हणून पळूया धर्मव्रत त्याग होतादि सर्व शुभ क्रिया साम्यम अपि प्रमादः धर्मव्रता त्याग होतादि सर्व शुभ क्रिया साम्यम अपि प्रमाद इंग्लिश आना सकाळी कितना वाजवस्य to consider the chanting of Hare Krishna Mahamantra to be one of the auspicious ritualistic mantras mentioned in the Vedas as fruitive activity. Vedanta antu फलोदीक्षित कर्म म्हणून विवरण केलेलं एक शुभ शास्त्र विधी जाऊन हरे कृष्ण जपाक पळोवचे आम्ही कसं करताच म्हणल्यार कसलेही एक देवाल कार्य म्हणताना तक्का आम्ही विधी प्रकार पळयताची तवे कसल कतेरी आमगेले फला कतेरी फल ना म्हणजलेरी आम्ही ते अनुष्ठान करूक मागशी येताची या अपराधांतू कसं सांगता सच म्हणल्यार हरे कृष्ण महामंत्र धार्मिक जावन आशिल्लें एक विधिशास्त्र म्हणून अनुष्ठान करूनच म्हणून सांगता सच धार्मिक विधी व्रत पालन आणि त्याग यज्ञ पूरा आमगेल भौतिक आवश्यकतेरी आम्ही करताची जलेरी तशी एक संभ्रम जावन हरे कृष्ण महामंत्राक आम्ही ओळखनच Disgraced Dr. Vishwarup Prabhuji हरिनाम चिंतामणी विषय सांगितलं असं तर हरिनाम चिंतामणींतू कसं सांगला म्हणून आमक पळया तंतु 11वे अध्यायांतू अन्य शुभ कर्मेर सहित नामके तुल्य ज्ञान म्हणलं एक अध्यायांतू ये अपराध विषय अति सुंदर जावन विवरण केलेलं असं भक्ति विनोद ठाकुर तंतु हरिदास ठाकुर सांगता सच की जय जय गौरा चंद्र नाम अवतार जय जय हरि नाम सर्वतत्व सार जय जय गौरा चंद्र नाम अवतार जय जय हरि नाम सर्वतत्व सार गौराचंद्र तंका जय जयकार करता सची इतमितीना तनी साक्षात हरिनामाचे अवतार जावन आयिल्ले आणि सर्वश्रेष्ठ जावन पूर्ण सत्याचे मूलक चैतन्य महाप्रभू का होकळसीता सची हरिदास ठाकुर त्यांनी सांगता सची तदनंतर हरिदास भक्तिविनोद ठाकुर हरिदास भले प्रभु कर अवदान हरिदास भले प्रभु हरिदास सांगतास की ओ देवा कर अविदा अवदान अन्य शुभ कर्म नहीं ना मेरा समान अन्य शुभ कर्म नहीं ना मेरा समान
हरिनामाक अन्य कसला शुभ कर्म जावनो पळोच नज म्हणून हरिदास ठाकूर सांगता असायची. तशीची हरिनामा विषय खै तुकून आईल म्हणून त्यांनी भक्तिविनोद ठाकूरांनी सांगता असं. भक्त मुके आईले नामा गोलोक है ते आत्मा है ते देही व्यापीनाचे जीवादिते. हरिनामा साक्षात गोलोक वृंदावनात कुण येईल असं खै येईल असं भक्तात अंगेल मुकार विंदांतू. भक्तात अंगेल मुकार विंदांतू साक्षात गोलोक वृंदावनात कोण हरिनामा येईल असं. आणि कसं येत असतं त्या ತಂಗೆल्या हरिनाम ತಂಗೆल हृदयांत वचून सगळो अंगांतू प्रज्वलित जाता आणि ತಂಗೆल जिब्बेरी काय नंता कशी नंता हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. ये अति सुंदर 16 अक्षर त्या भक्तात अंगेल मुखारविंदा तुकून ऐकूचे का अति श्रेष्ठ जावन असता. अम्माई मगिरी इत्तिमितीन आमक अपराध जावचे फुल्ली पूरा स्पीकर संगील पळोनस का तुम्ही 3 नमुने आशिल्ले अपराध विषय संगील असं. त्यांनी कसं केलेलं आहे नाम अपराध 3 स्टेजेस सांगितले. नाम अपराध फर्स्ट अपराध स्टेज नामाभास थोडे अपराध उणी जेवचे आणि तिन्हीचे शुद्ध नामाच्या लेवलार पावचे. परंतु सुरवेची विषय आम्ही चर्चा करता असायची नाम अपराधाविषयी तंतूचे 8चे आम्ही चर्चा करता असायची. श्रीमद भागवत मानतो संचय स्कंदांतो तिन्ही अध्यायांतो एक श्लोक सांगता असं धर्मं तु साक्षात भगवत प्रणीतम. तू कसं सांगतास म्हणे कितलेही धार्मिक व्यवहार आम्ही कोरोची व्यवस्था कोरनो प्रसन्नता पावाचे आम्ही पळयता अस जल्लेरी आमगेल भावना कृष्णा कतिरी प्रेम उज्ज्वल जायन जल्लेरी आमका हाडोच जायनी म्हण जल्लेरी काय प्रयोजन ना. आम्ही लिकोरचे त्या विधी प्रदान काय प्रयोजन असना. संसिद्धिर हरितोषणम कसले कोरोची धर्म कोरोची त्या व्यवहार कोरोची नाही जल्लेरी कसले वहिवाट कोरोची तंतु देवाक तृप्तिपूर्वक जायनी म्हण जल्लेरी श्रम एवै केवलम. कसं जात म्हणलेरी आम्ही अति सुंदर होम करताना कसं करताची त्या होमाक अग्निना जलेरी शुद्ध तूप काणू त्या होमकुंडागल उपळयताना त्या होमकुंडान बरी गोब्बोरस उजना ताका कसं प्रयोजन तितली शुद्ध तूप घालणू त्या गोब्बरा वयर घालचे. तशीच आम्ही हरिनाम अपराध जावन केल्ली म्हण जलेरी
कांय प्रयोजन ना म्हणून सांगता असं आमगेले भावना ते आमगेल विधींतू हाडू जज्जला मात्र आमका नामाचे रुची मिळच तशचे एवचे 30 मिनिट अंतू परम पूज्य राधानाथ स्वामी महाराजाले एक प्रसंग तुकोनु अज्जी बगेंतू कल्लाले विषय चर्च को रूपलेता तंतु महाराजा तनी अति सुंदर जाऊन चारिकाणी संगीलस ते चारिकाडची तितली समय असयशना जेलेरी तंतु कितली काडू जाता त्या समयांतू ते काडू प्रयत्न करता भगवद्गीतेंतू 4 अध्यायांत 11 श्लोक सांगता ये यथा मां प्रपद्यन्ते आम्ही कशी कृष्णाक पळयता असची कृष्णा कशी मोग करता असची कृष्णा कशी अप्रोच करता असची तशीची कृष्ण आमका रेसिप्रोकेट करता आणि आमका ताजी फळ दिता म्हणून सांगितलं मस्त नमुने जण व्यक्ती कसं करताच म्हणल्यारी विधी आचरण करता असताची तंगेल उद्देश विंगड विंगड उद्देश सुपुरो ते उद्देशात कीत विंगड विंगड फल तंग मिळता एक व्यक्ती कसं करतो म्हणल्यारी त्या आरती करताना पुरा जणांना आरती करचेची तंगेला कसला विधी करताना पूरा जण ते देवाल कार्य करताना तंका एक नमुने एकलेकार करचे आरती करचे उज्ज्वल जोडचे पूरा करताची जाल्यार तांगेले उद्देश विंगड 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 उद्देश असता एककलेलो उद्देश असता दुड्डू मेळची खातीर एककलेलो उद्देश असता ताका नाव वयर येवचे खातीर एककलेलो उद्देश असता तागेले आरोग्य लायक जावचे खातीर एककलेलो उद्देश असता कोणाके विंगड नमुनेरी कष्ट दिवचे हे करचे सड उद्देश असता तशी मस्त नमुनेचे उद्देश जावन तांणी तांगेले विधी आचरण करताची ते विधी तशी आचरण करूनच जे म्हणून सांगून अंतू नामापराध म्हणता असची ताजी मूलक कारण कसं आमकां जाय विधी आचरण करचंतू देवाक प्रीती कशी करचे पत्रं पुष्पं फलं तोयं यो मे भक्त्या प्रयच्छते तदहं भक्त्युपहृतम् अस्नामि प्रयतात्मनः तंतु कसं ऑफर करताची मला सांगता असता त्यावेळी कसले जगता एक फल जावो एक फूल जावो एक उद्दा जावो एक तुळसी पान जावो कसले जगता देवाक ऑफर केले कशी करका विथ लव एंड डिवोशन भक्तिपूर्वक देवाक अर्पण करका तेन्ना मात्र ताजी फल मेळचे ते कसं दिल्लेले म्हणलें ताजी फल मेळना तीन नमुने रे चारी काणी अंतू सुरवेरची काणी कशी आस म्हणले तुमकां पूरा गोत्तास ह्या काणी अति सुंदर जावन आशिल्ली लीला देवालय आणि त्या लीला हे म्हयन्यांतू दामोदर म्हयन्यांतू मस्त मुख्य जावन आशिल्ले एक परब जावन येतास गोवर्धन लीला आणि तू कसं करता असाची गोवर्धन लीलाची मुख्य मेसेज कसं आलाय की कृष्ण येतासन एक दिसू तेगेले आनू आणि पूरा गांवची जे त्यांनी ಒಟ್ಟು ಕೋರ್ನು ಒಳ್ಳೆ विधी सेरेमनी करता पळयता आसाची ते कसं करता आसा त्यांनी इंद्राक तृप्ती करचे खातीर ते आचरण करू पळयता आसा तेन्ना कृष्ण निमगे येता अना तुम्ही कसले करता आसाची म्हणून तेन्ना आमकां पुरा
साधारण व्यक्ती ज्याला आमकां कसं दिसता असं मिगेल अन्न केलेलं असं आमगेल आज्जान केलेलं पळयलेलं असं आमगेल घरकड वरस वरस जत्त असं तें कोरका एक पंत आमकां कसं दिसता ते कर न्ही म्हूण जाल्यार री आमकां कसलें वायट लागलें री केप पिजत न्हू आमकां मनान तूं यो यो ते कर न्ही म्हूण वर आसा मुगेल आनू करत आशिल्लो मुगेल आज्जी करत आशिल्लो मुगेल मांतू करत आशिल्लो म्हूण सक्कट उडगास येता जाल्यार आमकां अन्नालेक सांग भंय आसता कळ्ळें अण्णा ते इतें करचें म्हणून निमगोचे आमकां भंय आसता ते भिवनूच आमी नुता बसताची जाल्यार मनांत दिसता पुरो एक उत्कंठ येवचे पुरो इतें बा करचें पूण घर सोडचें मुखेल आमी करनाची आतां आनू ना न्हय आम मना न्हय कोणेय पळयनाची म्हूण सांगून नुता बसताची ते आचरणां सोडताची आमकां ते प्रश्न करचे ते अवसर आमी निमगायनाची आनी विंगड कोणा लेगीत निमगोवचे प्रयत्न करनाची जाल्यार कृष्णाक निमगयता सांगना लेगीत अण्णा तूं इतें करता आसा तेन्ना आनू सांगता पळय आमी वैश्य समुदायान जल्लेले आमकां पालन आनी कृषी सकड गायचे वस्त्रांक तांकां पुरो पळोवन घेवचे ताका पुरो कसो जाय मुख्य जावन पावस जाय आनी पावसा देवत कोण आसा इंद्रू तेंची मिगेल पूर्व तांणी तुगून सूर केल्लो आसा की हे विधी आचरण करचे ते तशीची हांवें आचरण करूंक पळयता आसा कृष्ण सांगता पळय अण्णा ते कोरका म्हणना इतें कोरका म्हणना इंद्रू पावसाचे देवत जावन आसतले जाल्यार पुरा कडेन पावस दिवचे तागेले ड्युटी तागेलें काम अशी न्हय की ह्या जाग्यार दिता त्या जाग्यार दिना म्हणून पुरा कडेन पावस दिवचे तागेलें काम आसा आनी दुसरो एक उद्देश कसो आशिल्लो कृष्णाक दाखोवच्याका की इंद्राकय वैरी कृष्ण सर्व परमात्मा जावन आशिल्लो कृष्ण आसा म्हण ती सुंदर जावन आशिल्ले एक श्लोक आसा श्रीमद भागवतमांतू कसं म्हणल्यार यथा तरोर्मूल निषेचनेन तृप्यन्ति तत्स्कंद भुजोपशाकः प्राणोपहारश्च यतेन्द्रियाणाम् तथैव सर्वाहनमच्युतेज अति सुंदर जावन आशिल्ल्या श्लोकान कसं सांगता आसा रुक्काचे रुटा कसं म्हणचे बेरारी उद्दा घाल्ल्या पुरो थंय उद्दा घालचे मितीन पुरा कडेन रुक्काक पावता तशीची आमगेले पोट्टान तूं खेळ्ळी म्हण जाल्यार खाण पोट्टान घाल्ली म्हण जाल्यार सगळो अंगा ते पावता तशीची कसले सर्व परमात्मा जावन आशिल्ले कृष्णाक तृप्ती करायले बाकी पुरा देवता तांकां तृप्ती जाता म्हणल्यार ह्या श्लोकान तूं सांगता आसा अति सुंदर जावन ते कृष्ण हे पर्टिक्युलर लीला मुखांतर सांगून दिवचे पळयता आसा तेंची कृष्ण कसं म्हणटा ते इंद्राक पूज करचे बदलाक सीधा वचून गोवर्धन पूज करका गायक पूज करका आनी ब्राह्मणा तांकां पूज करका म्हूण सांगता ते सांगिल्लेची कृष्णाले त्या उत्तराक मोल दिवन सगळो गांवची जण गोवर्धन ब्राह्मणाक आनी गाये तांकां प्रार्थना करूंक तयार जाताची तेन्ना इंद्राक कोप येता तुमकां पुरो गोत आसा ह्या काणी त्या वेळार 7 दीस आनी 7 राती कृष्ण परमात्मा तागेली एक सान बोट्टान गोवर्धनाक उक्कोन रबोन पुरा गोपी तांकां ते
पर्वतां मुळांतू प्रबयता आणि तागेले दर्शन दिता अंतू मुख्य जावन आमकां कृष्ण कसं शिकयता असं अशी शिकना की विधी कोर नाका म्हणून विधी आचरण कोर नाका म्हणून सांगना कृष्ण सांगता सर विधी शास्त्र विधी आचरण कोरका ते कशी कोरका कृष्ण परमात्मा का तृप्ती कोरच खातीर कोरका आणि कसले एक फल प्राप्ती खातीर करू नज म्हणून सांगून दिता असं कृष्णाने या म्हणी कसला आचरण कोर नका सीधा वचून गोवर्धन या केलं पूर्व म्हणी कसं सकडिंद्र करता असं तशीच गोवर्धना का गायक आणि ब्राह्मणात कोरका म्हणलं असं जलेरी मूलक जाऊन कसं कोरका कृष्ण परमात्मा सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडेड तंक प्रार्थना कोरनु तंक प्लीज कोर्ची कतिरी तसला या कोरनु तंक जी फल पळय न तिले तुम्ही प्रार्थना कोरका सांगितलं तशीची श्रीमद भागवंत मानतोय दोन्हीचे एक अति सुंदर लील असं अपराधा विषयारी पंचस्कंदांतू यावेळी तुम्ही मस्त पण ऐकलं असं जाल्यार आमकां शिकूक अपासय असताना शिकूक हाजी फुडें शिला प्रभुपाद आला सना पुस्तक काढताना आम्ही चर्च केलेलं आसा त्या पुस्तकाचं नाव कसं आशिल्लें म्हळ्यार कमिंग बॅक हांव आनी सखीचरणान त्या वेळार काडूंक पळयलेलो आसा प्रयत्न केलेलो आसा तातूंत भरत महाराजाला काणी सांगिल्ली आसा भरत महाराजो पूरा सोणू गंदगी न्हंयचे हिमालया लागी तपस करू वता ते तपस करू वतना अतिश्रेष्ठ भक्त जावन आशिल्ले तांणी कशकी चुकून तांगेले मनांतू आकर्षण एक जिंके वयर जाता आणि मोर्ची वेळारी अंतकालेच मामेव मोर्ची वेळार तांकां कसो जाता त्या जिंकेल उडगास येता आणि येवची जन्मांतू तांणी जिंकी जाता त्या जिंकी जाताना त्या जिंके भारी तागेले भाव केदनाय कृष्ण परमात्मान वयर आशिल्ले आणि तेची जिंके मोरनु येवची जन्मांतू जडभरत जावन येता आम्ही ते चर्च करू वता आसाची हे जडभरत आला विषय मन दिवन ऐकयाची अंतू मस्त नमुने पाठ आमकां हे अपराधा विशय शिकू मेळटा जडभरतू कशें आशिल्लें म्हणल्यार जडभरताक एक क्वालिटी कसो आशिल्लो म्हणल्यार ताका फुडली जन्माचे कसं जाल्ला म्हणून उडगास आसा आणि तो अति तीव्र जावन या जन्मांतू कसले चुकी करू नज म्हणल्यार मनाक दृढ संकल्प घेवन आसता तुम्ही पळोवचे पुरोची केदनाय यायची न्यूजपेपरांतू व्हॉट्सअपांतू कोण प्रमुख जावन आसकी तांगेल वयरी उग्गी मायादेवी अटॅक करता आणि हेडलायन्स देता त्यांनी असल असल मनीषू अशी चुकी केल्ले म्हणलें ते मायादेवी कसं करता ताका कशी वयर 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 होर न्हू पडोवचेक तो गुगल पळयता तिगेल कामां तेची ते मना करून घेतील आशिल्ले जडभरतान आणि तो जडभरताल या जन्मांतू एक पेग दुशे खेळता कसलेय गोत नातिले तर कसलेय कोच कोणी ताका भावंडातांनी ताका मोस करताची ताका गोजी घालताची ताका मारताची जाल्यार मन अंतू ताका कृष्ण परमात्मान वयरी अतीव तीव्र जावन स्नेह आसता देवाल नांव उडगास काणू केदनाय आसता तो जाल्यार भायरी पळोवचेक ताका
आमकां दिसू पोरो कसलो एक मनीस यो म्हणून एक पण कसं जात म्हणल्यार ह्या जडा भरात हाका येदे डेकॉइट्स आतांनी चोरातांनी थोर मारताची कसा खातीर ताका बली दिवचेक मनुष्य बली त्या विधी प्रकार तमोगुण विधी प्रकार ये चोरातांनी तंगलोट्टू एक पुजारी असता आणि हक्क घेऊन वचून बांधून घालताची देवाक बली दिवचेक आमकां दिसू पुरो काली पूजेक अर्पण करचे त्या पर्टिक्युलर विधी प्रकार तांकां हाजी फुडें कोर नासतली हे डेकॉइट्स आतांनी आणि तांकां ताची फळ मेळ्ळेलें आसा जाल्यार अंग कसा जाल्ला म्हणल्यार जडा भरत तसला एक शुद्ध भक्ताक तांडून घेवन होर न्हू काळी पूजेक अर्पण काली पूजे वटू ताका देवाक बली दिवचे वरतास काली माता लकी तेन्ना त्या पुजारी कसं करता म्हणल्यार आणि डेकॉइट्स आतांनी पोर येवन ताका धरताची आणि पुजारी तागेल्या ಮತ್ತೆ कतोरो वताची काली देवीक अर्पण करूक त्या वेळार अति कोपिष्ट जावन काली देवी येता आणि पोरं म्हणतात ओम श्री महाकालिये नमः ओम ह्रीम श्रीम क्लीम काली परमेश्वरिये नमः म्हणून प्रार्थना करतास काली माँ करून पुरा जण ती अशी कोपेत की येवन ती गेले खड्ग घेवन पूरा तांका चोरा तांकां ಮತ್ತೆ ಕತ್ತರ್ತಾ ತಂಗೆಲೆ ಪೂಜಾರಿ ಸಮೇತ जडभरत सोडून बाकी पूरा जनाक ती नाश कोण सोडता आणि कसं करत म्हणल्यार वच्ची फुडे जडभरताक नमस्कार करून तिथंय तुकून चंकून श्रीमद भागवत म्हणतो अति सुंदर जावनाची विवरण दिलेलं असं अंतू हमको मुख्य जावन शिकू कसं मिळतं असं वाईट उद्देश अंतू केल्लल तसल खंयचे आचरण विधी विधान अंतू कसं आशिल्लें वाईट उद्देश आशिल्ले कोणाकय तशी वाईट उद्देश करचे म्हणजे केल्लेरी ताजी प्रतिफल वाईट आणि ऋणात्मक जावन आसता हांगा कसं जाल्लें तांणी त्या विधी विधान आचरण करूंक पळयता आसची जाल्यार कोणाल वयर आचरण करूंक पळयता आसची शुद्ध भक्त जावन आशिल्ल्याकल्याल वयर तेंच्या जमितीन कसं जाल्लें ताजे प्रतिफल तांकां वायट आनी ऋणात्मक जावन जाल्लें तांगेलेच जीव केल्ले So it will have a very opposite effect. आम्ही मस्त म्हणता कोणाही कोणी केली म्हणून सांगून त्या विधी आचरण करूंक पळयतना ताचे उद्देश कसो म्हणून आमकां कळना आता आनी होम केल्ले हांवें करचें ताणी हें केल्लें हांवें करता ते म्हाका जाय की नक्की म्हणाल्यार आमकां गोतना ताजी म्हाका शिकोवण आसा म्हणाल्यार आमकां गोतना ताजी म्हाका आशिल्ली देवताल विशय आमकां गोतना केल्ला म्हूण सांगून आमी मस्त बंद करचें आमकां सांगून दिताले कोणाय नाची
आमक निमगोचे काही कोणी ना आम्ही तयार नाची निमगोचे सोडी त्या वेद पाठ आमक काणू पळसताय आमका फुरसत असत आम्ही कसं म्हणताची या प्रायार सांगील नाही ते मंतार जतन कोरिया तितली काळांतू आम्ही असल मस्त विधी विधान कोर नसता तंतू आमक मस्त नमुने प्रतिफल आमगेले ऑपोजिट जावन ऋणांतक जावन आमक मेळणूय असता ते आमक कोळू काही कळना इतिमिती ना आणि एक छंद लिहिले महाराजांची विषय सांगिलस अंतु सांगिलस ह्यावेळी तुमक पूरा अति सुंदर जावन शिल्य लिहिले गोत्तस चलेरी हंतुले मुख्य मूलक जावन आमक कसं शिकू मिळता म्हणाल आमक पळय धनचे स्कंद अंतू श्रीमद भागवतमाचे तुम्ही ऐकूनच का स्मार्त ब्राह्मण आणि तांगेले ब्राह्मण पत्नी यज्ञ करचे कृष्णनी बलरामो गोपासाला उठो वन अंतू खेळणू कोर नसतास त्यातने कृष्ण सांगता सुदामा पूरा सुबला तशी तर पूरा जन कोण सांगत कसं म्हणलं रे पळ मस्त पोट्टा भुजता मक्कानी बलरामाका तुम्ही वचून कसले पण खाण अडताच वे त्यांना आवडता आवडता म्हणून सांगून पूरा जण धावणं कोर नसताची कृष्ण सांगता पळ हंगे लागी एक गाव असा यवनाच बाहेरी थई ब्राह्मणातनी एक यज्ञ तयार करता असाची त्या कर्मकांडी यज्ञ कसलेक म्हणल्यारी तांका स्वर्गाक वच्ची करतील आणि त्यांनी धान दिवच्या काही तयार असाची ते तुम्ही कसं करयाच म्हणल्यारी तांगाला वचून थोडेची प्रसाद खाण मागून घ्यायची चलेरी तुमक पोळो नो तुम्ही साधारण गोपात नव्हे तुमक पोळो नो त्यांनी तिथल्या मोल दिसनाची त्यांची तुम्ही मागताना तांगेले प्रसाद खाणाका बलरामान नाव सांग मला बलराम क्षत्रिय नव्हे जन्मांतू त्यांची बलरामान नाव सांग चावक जल निघेले नाव सांगेत तांगेले की निघेल नाव सांगायची म्हणून सांगू त्या गोपातंका ब्राह्मणा तांगेले की पटयता ब्राह्मणातनी थी वत्तना चरडून पळयता असाची पूरा कडेन सुत्तू बोर बैसून ब्राह्मणातनी असाची अति सुंदर जावन वस्त्र घालून तांगेले जानू पुरास ते यज्ञाचे कुंडा लगी कळस दवरलेलं असं नारळू दवरलेलं असं रंगोली घाललेलं असं फूल तूप सगळं दवरलेलं असं ओम ओम म्हणून सांगू मंत्र सड अजी उच्चारणाचे हे येत असं ध्वनी येत असं चरडून कसं करता म्हणल्यारी ते वचून राखून बसताची ब्राह्मणांनी अत्तर पळवाची म्हणून सांगून आणि त्या चरडून कसं करताची त्यांना साष्टांग नमस्कार करताची तशी कोणी त्यांनी पळवाची म्हणून जलेरी या ब्राह्मणांनी ते चरडूक मोल दिनाची तेन्ना मस्त बेजार जाता त्या चरडूक कितले वेळ कोरनुई त्यांनी काय नमुनेरी हंक पळयनाची
तांकां कसं दिसता त्या दुःखारी या गोपातांनी अपास कृष्ण बलरामालगी वत्ताची तांणी सांगताची कृष्णा म्हळ्यार त्या ब्राह्मणा तांणी म्हाका कसले आमकां मोल दिनी तांणी कसले खाणय दिनी आमकां कसं करचेत तांकां मुख्य जावन तांगेले विधी विधानच मुख्य कसले नमुने रेक ओळख चिताय तांणी करनी कोणेय आमकां आमगेली भौतिक दृष्टी तुकून पळयाची कोणेय आमकां कसले लायक उत्तर सांगले री आमकां कसं जाता भारी खुशी जाता न्हय म्हळ्यार तूं लायक केला रे ते सांगता म्हणटाय ना चंदायरीक पळयलें पुरो आमकां भारी खुश जाता तशीच कसले वायट सांगले म्हणले क्या आमकां बेजार जातवय तशी कोण नकरा म्हणले न्ही ते बेजार जावचें पुरो जाल्यार तांणी तशी सांगली नव्हे म्हूण दिसता हाचे खंय चड कशी कश्ट जाता म्हणल्यार मन केन्ना दुखता कोणेय आमगे लागीं एक चूर उरलें नातिले उत्तर नातिले केले री फळय नातिले वर केले री ते आमकां मस्त दुःख जाता ते निर्लक्ष्य करचें आमकां भारी दुःख जाता तशीच हे गोपा तांकां तांगेले हृदयातूं अति तीव्र जावन ते दुःख जावन कृष्णाला वचून रडता तांणी कृष्ण कसं म्हणटा कृष्ण हांसून कोण सांगता पळय म्हाका गुकोचे म्हणल्यार अशीची एकाकली दिताची एकाकली दिनाची तुमी तांतू बेजार कोण घेवचे न्हय जाल्लेरी तुमी आतां कसं करता म्हणल्यार अपास तुमी वचचेची खंय वचका येंची ब्राह्मणा तांगेले बायले तांणी आसत तांगेले वचून तुमी मिगेल खातीर आनी बलरामा खातीर खाण मागून घेवन येवची कृष्णान सांगिल्लें न्हय कसं करूं असं वचया म्हूण सांगून पुरा जाण उपास वतात थंय ब्राह्मण पत्नीले वतना तांणी तांगेलें काम करता आसत कृष्ण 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 हे कृष्ण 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 हे राम राघव राम राघव राम राघव कृष्ण हे आणि कृष्णाला रामाला नाव करताची तांगेल काम करता आशिल्लीची गोपा तांणी येवन खाण निमगेलेची कसं म्हणता तांणी अमा कृष्णाक आनी बलरामाक पोट्टा भूक जाता आसा तांकां खाण जाय की आयकलेलेची तांगेल पुरा काम सोडून धावन कोरून थंय हांगा वचून आशिल्ले भितर लायक आशिल्ले आयदन काडून तांकां कसं सकट खाण घालूं जाता त्या पुरा घालून घेवन तांणी भायर सरताची भायर सरतना तांगेल भामणातांनी भावातांनी आनी विंगड दादलो मनीस तांकां राबयताची खंय वता आसा तुमी हांगा व्हडली यज्ञ जाता आसा त्या सोडून पुरा वता आसाच्यो तुमी जायना तुमकां वचूंक म्हणटना त्या पुरा आयकना तिले सीदा खाण घेवन तांणी कृष्णाला वताची कृष्णा पळयलेची तांकां अति तीव्र जावन आशिल्लें प्रेम उत्पन्न जाता आनी कृष्णाक साश्टांग नमस्कार करता तांणी
कृष्णा काही तंग पळायला लेची भारी तृप्ती जाता तंगल हृदयात वचून बसत कृष्ण आणि कृष्ण तंग सांगता तुम्ही तुमगेला पळून आमक तृप्ती जल्लेला सर त्याला तुम्ही अंगरा बोनच अपास मागशी तुम्ही बामनात अंगेला वचका आणि मिगेला तो कोणू लव इन चॅन्टिंग इन सेपरेशन असं म्हणतात का विप्रलंब भावारी तुम्ही मिगेल कीर्तन कोरका मिगेल नाव काढका म्हणून सांग म्हणू तांका माक्षी पटेताची आणि तुकून आमक कसं शिकू मिळतं असं कसं शिकू मिळतं असं म्हणले री तंगेल ते तीव्र प्रेम ओळोनु तंगेल भामना तंका या ब्राह्मणा तंका दिसते की आम्ही इतली पुरा कष्ट भोगवून देवाल मंत्रोच्चारण केलेलं असं देवाल विधी आचरण केलेलं असं देवाक पाय पडलेलं असं कसं फल कसं प्रयोजन काय प्रयोजन ना मग आम्ही इतली कोरनु देवान येताना आमक ते फल पणिमू आम्ही आमगेल इतले करतशील विधी आचरण ते तसं आचरण करून कसं प्रयोजन असं म्हणून तांक मन आवडता त्यांची आमगेल बायले त्यांनी कसले नमुन्याचे असल कष्ट करणी त्यांनी दीक्ष स्वीकार करणी त्यांनी मंत्र म्हणणी कसले करणी जलेरी अतीव तीव्र जावनशील कृष्ण भावनामृत प्रेम तंगेल मनात आशिल्ले तंक साष्टांग मन आतुकून त्या बामना त्यांनी प्रार्थना करताची प्रणाम करताची ये अंत तुकून आमक शिकू मिळतास की बरी नमुने कपट जावन ना म्हणजे ते कसं म्हणगोत नतील विधी आचरण करून काही प्रयोजन ना प्रेम आणि भक्ती नतील आम्ही देवाक तसल विधी आचरण करून काही प्रयोजन ना देवाक अतीव तीव्र प्रेम जावन आम्ही जप कोरका म्हणलेले आमका अंतुकून मना करून घेत ऑलमोस्ट टाइम जल्लेला सर ऍक्च्युली अनेक अति सुंदर लील आशिल्ले ते विंगडकनचे एक सेशन आम्ही काडूक प्रयत्न करता आणि तो आमका शिकूक मेळटास की कसं म्हणल्यार ही आमगेल पद्धती संभ्रम सकड आम्ही कसं म्हण कळण तिले ताजी उद्देश कसं म्हण कळण तिले आम्ही कोरनु काय प्रयोजन ना ते ताजी मितीन कसं जात म्हणल्यार सद्भावना प्रेम भक्ती सड उत्पन्न जायना अतीव तीव्र प्रेमारी केल्ले मात्र हे सगळं उत्पन्न जावचे फटिंगपण कोपू सगळे येवचे कसं येती मितीना आम्ही विधी आचरण करताची जाल्यार ताजे मूलक कसं लय म्हणले आमका कळना चैतन्य चरितामृतांतू आदिलीलांतू उल्लेख येतस की कसं म्हणल्यार दहा कोटी अश्वमेध यज्ञ कोरचे हरिनाम अतुल्य जावन पळयतले म्हणजे ते भारी चुकी म्हणून सांगतास तसल व्यक्तीक तशें पळयलेले व्यक्तीक यमराजो खंडितच ताका कष्ट दिता म्हणून ताजे फल दिता म्हणून स्कंद पुराणांतू एक श्लोक येतास की त्या श्लोक गोकोटि दानं ग्रहणे खगस्य प्रयाग गंगोदक कल्पवास यज्ञायुतं मेरु सुवर्णदानं गोविंद कीर्तिर
न समम समसतांशै गोविंद कीर्ति न समम सतांशै। जर तू कसं को कोटी धानम ग्रहणे गगस्य એટલે ના 10 कोटी गाय का धान दिले री केदना सूर्य ग्रहणावला री जवो प्रयाग गंगोदक कल्पवास खई संग्रम गंगनी यमुना संग्रम जतकी थई वचुनो स्नान केले ना म्हणजे मस्त रस्ते रबलो यज्ञायुतम मेरु सुवर्णधानम कितली की नमुनेचे एक भंगरा गुड्डो ब्राह्मण आतंका धान दिल्ली म्हणले क्या ते कोणाकय गोविंद कीर्ती न समम सतांसे त्या व्यक्तीक 100 एक पंत पुण्य असेल त्या फल हरे कृष्ण महामंत्र सांगले तसल मेळना म्हणून अंगा स्कंद पुराणांतू संगीलस एवची 5 निमिषांना आवा आईचे कथाक विराम दिवचे प्रयत्न करता शिला प्रभुपाद त्यांनी सांगता सचकी कसं म्हणणारी कृष्ण भावनामृतांतू आम्ही कशी देवाला तुकोनो कशी शिक्का म्हणाले एक चरडो कशी रडत की आम्हाला श्रद्धे मिळूक तशीची आम्ही जप करताना आम्ही रोडका म्हणता शिला प्रभुपाद हृदयात कोणो अमा अमा म्हणाल त्या शब्दू आम कशी कुडले ऐकत की तशीची त्या रवणू आम्ही जप केली म्हणजे कृष्ण परमात्मा खंडितच ऐकत हा म्हणाल सांगील असताना सत्यव्रत मुनीनं दामोदर अष्टकमान सांगील असत सुरवेर्चनी दोन्हीच्या वर्षांतू नममीश्वरं सचितानंद रूपम लसत्कुंडलम गोकुले प्रच मानम कसं करतं सत्यव्रत मुनी साष्टांग नमस्कार करतं असं नमामीश्वरम कोणाक नमस्कार करतं असं साक्षात कृष्ण परमात्मा सच्चित आनंद जावन असेल त्या रूपाक नमस्कार करता असं तशीची आमगेल पुरा त्या नमन साक्षात परमात्मा दामोदराक असो पण सांगून आम्ही मागून गेले लसत कुंडलम गोकुले ब्रजमान कसल कृष्णा का ताका अति सुंदर जावन आशिल्ले कुंडल अशी हिंदलशे यथावतस ते गोकुलाचे ते अति सुंदर जावन आशिल्ली ते कृष्ण आमगेल मन आंतू आसो म्हणून सांगून आमी मागून गेले यशोदा बियोलू कलादव मानम परमृष्टमत्यंत तोदुत गोपी त्या कृष्ण यशोदा मैयाक भिवनो उकलार चोन रबला चोन रबिल कृष्ण तो गियवनो तक दोर्च कतिरी यशोदा माता माक्षी धावतस तसल कृष्णाक अंगेल मानांतु बंधुक हमको पड़ोया रुडंतम मोहोर नेत्र युग्मम रेजंतम करंबोज युग्मेन सातंक नेत्रम कसं करतस कृष्ण रडतस आम्हा पळोन
दोन्ही हातानं डोळ हे करून मृजंतम त्याचा लागून करंबोजयुपेन सातंक नेत्रम त्याला अति सुंदर जेवण आशिल्लें हातानं पुसूक पळयतास त्या कृष्णाला रूप आमगेल मन आमकां केदाय सदैव असो देवा म्हणून आमकां प्रार्थना करूया मुहुश्वासकंपातिरेकांक खंड स्थितग्रैव दामोदरम भक्ति भक्तम मुहुश्वासकंपातिरेकांक खंड कृष्णाना श्वास काढताना तागेले गळो अति सुंदर जावन आशिल्लें शंकाच रूप असं म्हणून सांगिल्लें आसा सत्यव्रत म्हणून मुहुश्वासकंपाति रेकांक खंड स्थितग्रैव दामोदरम भक्ति भक्तम स्थितग्रैव दामोदर कोणाक तगेल उदरारी दोडीन रज्जन बांधला की अति सुंदर जावन अशें स्थित ग्रैव ते अति सुंदर जावन आशिल्ले भंगर गळेचे घाल्लेले ते दामोदराक आमकां मनांतू भक्तीन बांधून घाल्या अशी बांधून या दामोदर म्हयनो सकलोची जप करतना ते कृष्णाले उडगास आमगेल मनांत आसो म्हण सांगून प्रार्थना करून आमकां आयची कथाक विराम दिवया हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कसले चुकी जाला म्हणजे मागून घेता असं माफी इति म्हळ्यारी परमपूज्य महाराजांना सांगिल्ले चलतीतले प्रयत्न करून आमची गेल भासान सांगूक प्रयत्न केलेलो आसा केलेरी आमगेली कोंकणी म्हणल्यार भास मस्त नमुनेरी विस्तार जावन आसा ताजी अर्थ येता जावचे पुरो चुकी मागून घेता असं कसले चुकी जाल्लेरी म्हणून सांगून प्रार्थना करता हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः हरे कृष्णा ओटियो अश्विनी शानबाग माताजी कोणाक कसले प्रश्न म्हणलेरी प्रयत्न करता उत्तर दिवचे का नाम जल मस्त वरिष्ठ भक्त त्यांनी असायची तंगेले सहाय घेऊन उत्तर दिवचे प्रयत्न हरे कृष्ण हरे कृष्णा प्रभू कसं सांगचे मग कसं सांगका म्हणून कळतं ना हे एक सेशन हातूंतल्यान तुम्ही एक प्रीती आणि भक्ती दोन्ही आमकां शिकयल्लें सर म्हगे पर्सनल एक्सपिरियन्स सांगता हांव जॉईन जालता वेळार देवाला एक मागून घेवचें देवा म्हाका प्रमोशन दी देवा म्हाका हें दी तें दी म्हणून बट तुमगेल एक सेशन भगवत पुराण कोंकणी जॉईन जावन हांव हें शिकलें की देवा तुका प्रीती करची कशी म्हूण म्हाका दाखोवन दी म्हाका भक्ती मार्गार मुखारी प्रोग्रेशन दी म्हणून हांव मागूंक येता आसा त्या नमुने एक ट्रान्सफॉर्मेशन जाल्या बट जस्ट 0.5% हांव जर्नी रस म्हणून हांव सांगता आसा लॉंग वे टू 100% प्रभुजी तुमगेले एक आशीर्वाद सदा आमचे वेर सगळ्या वेरी आसका आमकां इन्स्पिरेशन जावन हमेशा तुम्ही आसका म्हणून आणि हे फोरम हांव ओपन करता आसा क्वेश्चन्स असल्यार तुम्ही निमगू येता हरे कृष्णा प्रभुजी परमिशन सर हम थोड़े ऐड करू करता सर तुम्ही सांगले जड बरं ताका काळिका देवीक बली दिवचे वचन जड बरं तू तटस्थ आशिल्लो तटस्थ आशिल्लो म्हळ्यार ताका
हांव आत्मा हांव शरीर नाही म्हणून गुप्त आशिल्लें मारी कसली करी म्हाका कसली ना ताका पुरत दुसऱ्यान चवथने तो कसलीची या जड जावन आसत म्हळ्यार कोणाकय तो रियाक्ट करनाशिल्लो हे स्थिती येवता जाल्यार कसन ताण साधन केली म्हळ्यार तेची साधन नाम ताणे शुद्ध रूपान केले निमित्त ते स्थिती येवचा जालतो उरलेले री ताका तेका ह्या नाशिल्लें हांव न्ही तो रघुगुण महाराज चवथ ताका सो ह्या स्थिती येवपा म्हणजे जाल्यार एक उपाय हरिनाम हाण भरत चक्रवर्ती ना आशापुरता मस्ती कालारी जिंके चित्केलेले मस्त शुद्ध नाम घेतले ते घेतील ताका कंटिन्यू जावन जड बरं ताका ती स्थिती आयली म्हणून हांव इतले सांगच्या इच्छा करता थँक्यू हरे कृष्णा थँक यू माताजी तुमगेले आशीर्वाद करेक्ट सांगितलं सर तुम्ही त्या उदाहरण करेक्ट हे केले लिंक केले की तांगेले शुद्धता कशी आशिल्ले म्हणजे जप करचे करून हरे कृष्णा धन्यवाद माताजी आणि कोणाक कसने तांगेले एक्सपिरियन्स शेअर करचे वो कसं क्वेश्चन्स असले निमगो येता प्रभुजी तुमगेले इंट्रोडक्शन दिताना हांव एक मिस केले तुमगेले धर्मपत्नी जावन आशिल्ली सखी चरण माताजी व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ भगवत पुराण कोंकणी माताजी म्हाका माफ करा तुम्ही कोंकणी बालोत्सवाचे एक बॅकबोन जावन राबिल्ले आसाची इतकी जनां चेडो हे फोरमान येवन आज इतले चंद कोण श्लोक म्हणटा असले ताका तुम्ही रिजन माताजी आणि तुमका कोटी कोटी धन्यवाद आणि तुमगेले धूव बी राधिका सुमार इतले ऍक्टिव्हिटीजांत तांणी ऍक्टिव्हली पार्टिसिपेट करतात ही बी कितकी लोकांक इन्स्पिरेशन जावन आसा तुमका तुमगेले देवाल ब्लेसिंग्स हमेशा तुमगेले अंतू असो प्रभुजी कसं क्वेश्चन्स कोणाक असले रे निमगो येता चॅट बॉक्सांत बी घाली येता क्वेश्चन्स ना म्हणून सांगले रे एक 3 अनाउन्समेंट्स आसा येवचे 21 ऑक्टोबर विच इज अ फ्रायडे एकादशी आसा तुमकां गोत आशिल्ले वारी भगवद्गीता पारायण आमी करताची प्रति एकादशीक तुमकां पारायण करची इश्ट असल्यार भारती माताजीक भारती पै माताजीक तुम्ही नाव दिवं येता नेक्स्ट सॅटर्डे सेशन नरकासुर सेशन आसा माताजी हरग्रेस मथुरा माता देवकी माताजी तुमगेले सेशन आसा सो पुरो लोकांनी येवका पार्टिसिपेट करका आयकुका म्हणले विनंती आसा तशीच 27 ऑक्टोबर विच इज अ थर्सडे भजन संध्या आसा श्री वासुदेव घोष भजन आसाची ताका बी तुम्ही येवका पार्टिसिपेट करका आयचे ऑफेन्स 8th ऑफेन्स आउट ऑफ 10 ऑफेन्सेस आणि 2 ऑफेन्स आसा विच इज द 9th ऑफेन्स ऑन 19th ऑफ ऑक्टोबर आणि 10th ऑफेन्स ऑन 28th ऑफ ऑक्टोबर दीपावली येता आसा जस्ट 1 वीक अवे फ्रॉम दीपावली सो आणि गोवर्धन पूजा बी आसा ताजे सेलिब्रेशन्स बी आसा सो पुरो लोकांक रेडी जावका आणि ताजे अनाउन्समेंट्स बी शॉर्टली येतले पुरो लोकांक पार्टिसिपेट करका म्हणून आसा आणि एक हांव आतां ओवर टू विद्यापै माताजी माताजी तुम्ही दामोदर आरती भक्ताचे अनाउन्समेंट करचे असले करूं येता माताजी ओवर टू यू हरे कृष्णा सगळ्यांकय सो आता प्रभून म्हणलें कितें इतलें छंद ते कृष्णाक वर्णन केलें प्रभुजीन तोच कृष्ण तेच दामोदर रूप ताकाच तुमगेले घरकड आपयाची म्हण सांगच्याक हांव विनंती करता आसा पुराय जाण दामोदर आरतीक नांव दियाची मुखार येयाची पर 19th आसा सो तुम्ही नाव दिना जाल्यार व्हड ना ऑन द स्पॉट तुम्ही करूं येता येवी येता कांय तातूंत हें ना तुमकां पळयले आमी स्पॉटलायट करताची प्लीज मुखार येयाची कृष्णाक तशी घरकड आमी आपया आनी त्या दामोदराक मनांत बांदून घालचे आमी प्रयत्न करूया पुराय जाण हांव मागून घेता नोव्हेंबर 8 तनक आसा पुराय जाण ताजे हे अवकाश उपयोगून करून घेवका म्हणजे गीता सांगितलं लायक एक प्लॅटफॉर्म मेळना वही घरकड वचून पुराय जाण करका जाल्यार जायना तितलें ऑनलायन येवी येता कसं म्हळ्यार हें पळय येता करून करका म्हणून तुमगेला विनंती करून घेता आसा तशी परी बुधवारा दामोदर आरती दिव्या शणी कारकणांगे ते जाता आसा सो ताका पुराय जाणान येवका आनी दामोदर एटलिस्ट आरती पळोवची पूण येयाची म्हण हांव नेमगीता आनी त्या दीस दामोदर अष्टकमा प्रार्थना प्रभू सांगता आसा बस इतलें सांगून मुगेल विनंती पुराय जाणां नांव मुखार येवन नांव दिवका म्हण हांव तुमगेले निमगून घेता आसा हरे कृष्णा ओवर टू यू अश्विनी शंभा माताजी धन्यवाद माताजी
सुमार लोकांना ऐकलं असं आणि पडेल बी असं की कितलं सिंपल जाऊन आम्ही आरती करूयात म्हणून उकार येऊ का नाव देऊ का आणि दामोदर आरती करू का म्हणून एक विनंती. प्रभुजी कसं क्वेश्चन्स ना अनाउन्समेंट्स कंप्लीट झाले आरती म्हणून काही कुछ की ओके. हरे कृष्ण. नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लादलाददायिने हिरण्यकशिपो वक्षः शीलकङ्कणखनाय इतो नरसिंह परतो नरसिंहं यतो यतो यामि ततो नरसिंहा बाहिर्नरसिंहो हृदये नरसिंहो नरसिंहं शरणं प्रपदे तव कर कमलवरे नखमाधुश्रीयाम् दलित हिरण्यकशिपु तनुभृङ्गा केशवधृता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय नरसिंहदेव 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 जय प्रहलाद महाराज जय प्रहलाद महाराज जय प्रहलाद महाराज जय प्रहलाद महाराज. हरे कृष्णा. भक्त विघ्न विनाश नरसिंहदेव भगवान की जय. भक्त स्वामी प्रहलाद महाराज की जय. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णववृंद की जय. डिवाइन शिला प्रभुपाद की जय. दामोदर महोत्सव की जय. समवेद भक्त वृंद की जय. हरे कृष्णा.